जिओवर म्हणलें नाव म्हज्या जिवितान हांवें फर्स्ट टायम आयकूनचें. मम्मी कडसून विचारलें अशें का लायक मम्मी म्हाका एक स्टोरी सांगलें डॅडीचे बॉस एकलो आसलो जर्मन बॉस OVER तशें आसलें. हांव 10th म्हणल्यान काणकोण आसून आसलो. द CET कावन्सिलींग म्हणजे इंजिनियरिंगाचे रँक मस्त उणे आहले आनी मेडिसिनाचे रँक बरे आहले. हांव रडटालो सर म्हाका नाका हें करचें मस्त लॉंग आवर्स हें सो फ्रेंड्स वांगडा वेतात मे बी लायफस्टायल इल्लेशे प्रॉब्लम आसतात मस्त ऑल दीस थिंग्स कॉज स्लोली MCC बँक बरी 1 रुपी बाय 1 रुपी बिल्ड जावन यू आर डॅमेजिंग युअर बॉडी. सायडीचे नेबरांनी येवन ना आमी हॉस्पिटलाक व्हरया म्हणून एटलिस्ट एक सजेशन दितात दॅट इज रॉंग. पेशंट आयला फुल वन साइड वीकनेस 2 दिसा भितर चलता अँड ही इज डिस्चार्ज बाय द 4th डे. ओकेचे टॅबलेट आसल्यार पेन म्हणून बरयता. सो तुमकां पेन ना जाल्यार टॅबलेट काडूंचे नाका. स्टॉप केल्या उपरांत पेशंटाक एवरी नाव देन आपयता आमी येया एक फावटी दाखोवन वसा म्हणून. ओके पेशंट येतात कालें जालें फिट्स मारले की ना ओके बाय ओवर. सो स्लीपिंग टॅबलेट्स आर हॅबीट फॉर्मिंग टॅबलेट्स प्लीज काणकोणचे वसा नाकात. सो सडन स्टॉपेज करचें usually is not advisable, but sudden stop करता जाल्यार नाजाल्यार तें आयडिया एक मुतीक आयला जाल्यार try to stop it. Don't go to suddenly stop it. 1914 शिवले शर्ट आज मिन्सर घाला. टॅबलेट यो एक पेटी काण गेले जाल्यार ताका रिव्यू जावन तासाचे. हप्त्या केकांनी सदनाची जिनी कार्मेल कॅफे. हफ्ते केकांनी सदनाची जिनी कार्मेल कॅफे. कार्मेल कॅफे. कार्मेल कॅफे, a sip from the cup of life. कार्मेल कॅफेच्या सर्वेक्षकांक म्हजो प्रणाम. हांव तुमची होस्ट लीजा रॉड्रिगज. कार्मेल कॅफेचो आयचो आंकडो प्रायोजक जावन आमकां सहकार दिवन आसा MCC बँक लिमिटेड. MCC बँक आमचे बँक. तशेंच सहा प्रायोजक जावन आमकां आज सहकार दिते आसात सेंट अँटनी केटरर्स मोडांकाप तशेंच संतोष केटरर्स बज्जोडे. हांच्या सहकाराक आमी आभारी जावन आसा. कोरोना काळा उपरांत मनशाचें जिवीत बदलला म्हणून सांगेत. थोड्यांक भलायकेची चड जागृताय आयल्या तर आनी थोडे कडेन सबार आमच्या युवा जणांनी तरणाट्यांनी अवचित मरणाक बली जावचे आमकां वाचूंक मेळटे आसा. काळजाघात जावं दी आरमारची जावं दी ब्रेन हॅमरेज वा मेंदवाक संबंधित जाल्ले पिडा सोडून येते आसात. ल्हान प्रायेच्यांक शुगर जावं दी BP असली पिडाय लागून सबार काळा खातीर तांणी वखदार आसाचे जाल्ली संदर्भ येवन आमकां पळोवंक मेळटे आसा. तसल्या संदर्भार भलायकी कशी सांबाळची, मेंदवाक संबंधित जाल्ल्यो पिडे विशयांत आमकां चड माहेत कशी आमी आपणावची आनी हाचे विशयान कशी जागृताय करचे म्हणल्या विशयांत आयचो आंकडो आमी तुमकां माहेत हाडून आयल्या. तर ही माहेत तुमकां दिवच्या खातीर आमच्या सांगात आज स्टुडियोंत आसात डॉक्टर जिओवर लोबो. फादर मुल्लस मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटल हांगासर न्यूरोसर्जरीचे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जावन आपलो सेवा दिवन आसात. मात्र न्हय एक बरे प्रोफेसर जावन सबार कडेन तांणी टॉकाय दिल्यांत तशेंच सबार असली कार्यक्रमाक ते गेस्ट जावन वचून सबार लोकांक भलायकी विशयान माहेत दिवनच आसात. तर येया तांचे लागीं आज आमी उलया. तर डॉक्टर जिओवर लोबो सर आमच्या वीक्षका तर्फेन आमच्या कार्मेल कॅफे टिमा तर्फेन ह्या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. येस डॉक्टर पयलें तुमचें एक नांव म्हाका बारीक खुशी जावचें कित्याक म्हणून सांगल्यार जिओवर म्हणलें नांव म्हज्या जिवितान हांवें फर्स्ट टायम आयकूनचें. सो एक नांवा फाटल्यान काले म्हणी काणी आसा की हाचें मिनींग कालें हे एक नांव तुमकां दुरीचें म्हणून कित्याक कारण जालें हें म्हाका सांगतात गे म्हाका हे पयलें तो ल्हान आसतना तो सगळ्यांक म्हाका इतलें विचारचें तुजें नांव कालें कशें डिफरंट आसा म्हणून. सो हांवें वचून फर्स्ट यू गो एंड आस्क युअर मॉम. मम्मी कडसून विचारलें अशें का लायक मम्मी दुसऱ्यांचे रोहन आसा राहुल आसा संजय आसा म्हजें नांव जोवर का लायक. सो तिणें म्हाका एक स्टोरी सांगलें डॅडीचे बॉस एकलो आसलो जर्मन बॉस. ताचें नांव ZHEOVER तशें आहलें अँड दॅट इज द मिनींग इज द रॉक फ्रॉम वीच मदर मेरी वेंट टू हेवन. हांव 10th म्हणल्यान काणकोण आसून आसलो. तशें पळोवन आसलो. मागीर एक दीस डॅडीन सांगलें सत्त ना बाबा तूं जल्मतना मस्त नांवां आहलीं आमकां खंयचें नांव दिवंक घालूंक म्हणून कन्फ्युजन आहलें. हांवें म्हजें नांव सांगल्यार मम्मीक बेजार जातालें तिचें नांव सांगतना म्हजी मम्मीक बेजार जातालें म्हणटालो. देखून डॅडीचें नांव जॉर्ज GEO मम्मीचें नांव वर्जिनिया VER करून दिलें खंय तुका. So I realized it late in life. So I gave you both the stories out of it. ओके पूण म्हणना आमी काले म्हणटात नांवान काले आसचे म्हण सांगले विचारतात बट नांवान जक्कडे आसचे बट ते एक डिफरंट नांव आल्यार हांव चिंता बसत तेय तुमकां एक फेमस जावंक एक कारण जालां गे म्हणून. तुमी एक न्यूरोसर्जरी एक वेंचून काडीचे जाल्यार ताच्या फाटल्यान इन्स्पिरेशन कालें तें फील्ड काणगेचें म्हणून कित्याक बगलें. पळय हांव मॅडम एक्चुली
ಹೈಸ್ಕೂಲ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಅಂತ ಅಸ್ತಾನ ಮ್ಯಾಥ್ಸನ್ ಮುಸ್ತು ಹುಷಾರಲ್ಲೋ ಮ್ಯಾಥ್ಸನ್ ಬರೀ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಕಟ್ಟಲು ಆ್ಯಂಡ್ ಐ ಆಲ್ವೇಸ್ ಅಸ್ಪೈರ್ ಟು ಬಿ ಅ engineer. Mular muzo grandfather, my mom's dad was an engineer, my mom's brother is an engineer, so family of engineers kind of thing. So we engineers down kallo actually. But during the CET counseling, mujhe engineering ache rank mustu gune alle and medicine ache rank bare alle. So dad in tishan sangi mostly they want to convince la medicine koronko medicine khara amuna and itadala amka Bangalore son counseling kani je pattale. So that travel was a difficulty. आता दोन पटी वचून येवंक कश्ट सो मेडिसिन काउन्सिलिंग गेलो सीट काण गेली पटी आयली मेडिसिन स्टार्ट केलें ओके बट एज द जर्नी ऑफ मेडिसिन वेंट ऑन म्हाका म्हळ्यार बाय हार्ट करूंक बारी कश्ट जातालो बाय हार्ट करूंक बारी कश्ट जातालो फॅक्ट्स आय वॉज व्हेरी गुड एट पिकिंग अप बट बाय हार्टिंग वॉज व्हेरी डिफिकल्ट तांतू न्यूरोलॉजी म्हणून एक सब्जेक्ट आहलें न्यूरोलॉजींत हांव मस्तू बरो आहलो सो आमचे एग्जाम आदला एग्जाम टायमार न्यूरोलॉजी केस म्हणी आयल्यार कोणाक नाका म्हळ्यार इट इज व्हेरी एनालिटिकल 1+1 is 2 ते दुसरे ऑप्शन ना या नराक प्रॉब्लम आसा जाल्यार तत्त नराक डॅमेज आसा कालिंगी प्रॉब्लम आसा ते सो क्लासीन सगळ्यांक त्या केजीर नाका सगळ्यांक डॉक्टर लोबो काणगोदी म्हणून म्हाका दिताले एंड आय यूज्ड टू डू व्हेरी वेल विथ दॅट ओके इवन द प्रोफेसर्स तितले नॉलेज आसा तो इट इज गुड म्हणून एज आय ग्रॅज्युएटेड आउट हांवें म्हळ्यार स्पेशलायझेशन सर्जरीन केल्लें हांवें सो सर्जरी करन आफ्टर दॅट आय वॉज looking out for options कशें करीजे म्हणून बॅक टू न्यूरोलॉजी कश्ट न्यूरोलॉजी इज अ मेडिकल फील्ड सो सर्जन जाल्यार उपरांत मेडिकल फील्डाक वचून बारीक कश्ट देन आय केम अक्रॉस माय मेंटर डॉक्टर मुरलीधर पाय फ्रॉम KMC सो ताचें काम पळयलें हांवें ताचे हात गुण पळयले ताचे वे ऑफ हँडलिंग हिज थिंग्स इट इम्प्रेस्ड मी अ लॉट एंड आय सेड येस आय थिंक दीस इज माय कॉलिंग सो हें जाल्या उपरांत म्हजो आनीकलो प्रोफेसर डॉक्टर CK बल्लाल म्हणून आसा ही ऑल्सो हेल्प मी आउट इन लॉट ऑफ वेज म्हाका मस्तो हेल्प केलें हांव रडटालो सर म्हाका नाका हें करचें मस्तो लॉंग आवर्स हें तें म्हणटालो इफ यू आर इंट्रस्टेड डू इट रडचें नाका सो वॉट एवर इट इज अ चॅलेंज इन लायफ गो फॉर इट एंड आय एम ब्लेस्ड दॅट आय टूक इट अप आज आय एम डुईंग क्वायट वेल न्यूरो सायन्स म्हूण सांगल्यार काले एक खंयच्या पुरो आमच्या बॉडी पार्टांक लागू जाता आनी हाचे विशयांत माहिती आपणावची कितली गरजेची Neurosciences is a very upcoming field म्हणून सांगचें हांवें तांतू medicine and technology both of it have to join together okay आता totally neurosciences before I go into details हांव आमच्या बॉडी भितर एक मेंदू आसा एक स्पायनल कॉर्ड आसा आनी ताचे वट्टू ए नेटवर्क ऑफ नर्व्स आसात हे सकट आमच्या घरा भितर आतां मेन स्विच आसून वायरिंग आनी मदें एक फ्यूज म्हणून आसता सो इट इज ऑल based on our nervous system. The garage planning is based on nervous system only. Okay, so any science which deals with brain, spinal cord and nerves goes into form neuroscience. Okay. And tantu taun asle seek sakkad neurological diseases munche ami. Okay. Tantu don winged fields asat ek which will manage these ailments with medicines. अनेक शस्त्रचिकित्सा सर्जरी that is what I do. Okay. So we operate and we treat patients based on surgeries. आता सडावत जावन ह्या दिसांनी आमकां पळोवंक मेळचे कॉमन जावन आतां दिसून आसचें म्हूण सांगल्यार ब्रेनाक रिलेटेड जाल्ले डिमेन्शिया आसात ताचे उपरांत भुरग्यांक आमी पळोवचें जाल्यार ऑटिझम आसात आनी ताचे उपरांत पार्किन्सन्स डिजीज आसात अहले पूर डिजीज अल्झायमर्स आसात हे पूर ब्रेनाक रिलेट जाल्ले सो हे जावंक कारण काल्याचो सो हाची म्हाका माहिती दितात की डॉक्टर There are a lot of factors. तांतू दोन तराचे फॅक्टर्स आसात एक मॉडिफायबल फॅक्टर्स एक नॉन मॉडिफायबल फॅक्टर्स ओके आता नॉन मॉडिफायबल फॅक्टर्स हांव फर्स्ट टच करता म्हळ्यार ताका आमकां कांय करूंक जायना इट इज बेजिकली द सिस्टम ऑन वीच द ह्युमन बीइंग इज लिविंग विथ सो एक म्हळ्यार जल्मताना ते दळा काले मेनी प्रॉब्लम जाल्ले आसतले भुरग्याक श्वास मेळना सो लिटल बीट ऑफ ऑक्सिजन डेफिसीट जावन डॅमेज जाल्ले आसता करेक्ट Secondly, inside the womb, there might be some time where the mother would have got an injury. Injury kalamini zala, mandek mar podla. So tente titla zago working stop zala. Okay. Thirdly, it could be because of age. Age zatana ek eklanka tashe dementia ni Alzheimer's ani sakit suru zata. Fourthly, could be genetic also. Okay. Ata genetic exact lines kashen kalne kain tan suru zata. It is not very completely clearly understood, but yes, genetic is a component. आता
फुल फॅमिलींत आयकोंकचे इल्लेशे कश्ट जातात जाल्यार नेक्स्ट जनरेशनी आयकोंक इल्लेशे कश्ट जातात. दॅट इज अ जेनेटिक थिंग. ओके, सो आफ्टर सर्टन एज आयकोंचे नर आसा ते इल्लेशे डल जाता. सो दॅट्स हाऊ इट गोज अबाउट. देन देर इज अ मॉडिफायबल. मॉडिफायबलांत आमकां आमचे हॅबिट्स वरवीं. वन थिंग इज having a very casual type of a lifestyle, not caring well for your health, exercise करना असताना unhealthy food, unhealthy habits, drugs नाले तशे सकट कानगुचे जाला, अमाल जावचे सकट कानगुचे जाल्यार all these things will push you into such type of neurological diseases. ओके, सो आता तुम्ही मॉडिफायेबल सांगले, नॉन मॉडिफायेबल सांगले. आता थोडे कडेन कान जाता गे म्हणून सांगल्यार रिवर्सेबल असतात नॉन रिवर्सेबल असतात. सो ब्रेनाक येता असताना वा ब्रेन आमच्या न्यूरोलॉजिकलाक येता असताना सो रिवर्सेबल जावचे तले सिकनेस म्हणजे थोडे पडी काम जाता अल्झायमर्स डिमेन्शिया आणि पुरा विथ द एज ते एडवान्स जावन वता असताना प्रोग्रेस जावन असताना प्रोग्रेस काही आमकां उणें करी येता बट यू कॅनॉट कंप्लिटली स्टॉप इट. तशेंच न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर आहेत खंयचे रिवर्सेबल डिसऑर्डर्स विच आर नॉन रिवर्सेबल डिसऑर्डर्स. ओके, आता से फॉर एग्जाम्पल इन्फेक्शन्स. ओके, मंडे भितर उदक भरचें. दीज आर ऑल थिंग्स विच आर रिवर्सेबल. ताका स्पेसिफिक ट्रीटमेंट्स आसात. ट्रीटमेंट कान गेल्या उपरांत समज जातात अँड द पेशंट गेट्स बॅक टू नॉर्मल. ओके, बट एट द सेम टायम इट नॉन रिवर्सेबल ब्लीड जाल्यार ओके फिट्स जाल्यार त्या जाल्यार फिट्स जाल्यार आमचे मंडे भितर आसचे नरां आसतात स्मॉल न्यूरॉन्स व्हेरी मायक्रो न्यूरॉन्स असतात. एक पटी मेल्यार ते अनेक पटी येवचे चान्सेस नात. करेक्ट, very clear. Okay, cell generate जाल्ल्या cell generation in the brain is close to impossible. आता नवे ट्रीटमेंट आसात स्टेम सेल ट्रीटमेंट आणि सकट आसात. दे आर ऑल ऑनगोईंग. रिजल्ट्स तितले बरे कांय येवना भायर. सो इज ऑल ऑनगोईंग. सो तशें आसतना दोज आर ऑल नॉन रिवर्सिबल कायंड ऑफ डिजीजेस. ओके, सो दिस इज हाऊ वी कॅन डिवायड इट. सो तशेंच आमी डॉक्टर पेशंट केदाला विचारतात सर समज येता गी म्हणून. आता आमी 100% गॅरंटी दिवंक जायना सकट समज येता म्हणून. आता एकल्या कोंकली आयले, कोंकली काणकोण आयलो, सिरप काण गेले, सकट काण गेले, कोंकली गेले, 100% रिवर्सेबल. तशेंच न्यूरोलॉजिकल डिजीजान 100% रिवर्सेबल जावचे चान्सेस मस्त उणे. इन्फेक्शन कालेमिनी आल्यार नाजाल्यार there are other ailments. They are many of the times reversible. आता सडावत जावन ह्या दिसांनी आमकां पळोवंक मेळचें BP सडावत मे बी स्ट्रेस जावंक पुरो, लायफस्टायल जावंक पुरो आणि एक पुटी स्ट्रोक जाले उपरांत म्हळ्यार आमी आर मारचें म्हणून कितें कोंकणीन म्हणटा ताच्या उपरांत ते रिकवरी मुस्त कस्ट आसा आणि ते खाली मुस्त वर्सां ताका काणी इट्स अ व्हेरी लाँग प्रोसेस. सो असल्या संदर्भार अशें जायनातल्या बरें कशें आमी प्रिवेंट करयेत हाची इल्ली माहिती म्हाका मेळात. आता आमी खंयचेय सांत नाजाल्यार आमचे मदमेरीचे पिक्चरांनी पळयल्यार देर इज अ क्राउन ऑन द हेड. ओके, सो क्राउन कालेक घालतात. वाय दे पुट द क्राउन ऑन द हेड? हांगा घालयत, हांगा कालेमिनी घालयत, बट वाय इट इज ऑन द हेड? द ब्रेन इज द मोस्ट सेन्सिटीव अँड मोस्ट what to say precious organ of the body. दुसरे organs ही precious आसात, but the main center of all activity happens in the brain. Okay, so तांतू आमचे रक्तनाळ असतात. खंयचे आमचे बॉडीक रक्तनाळ असतात. हार्टांतल्यान एक रक्तनाळ वेता कॉल्ड दी आर्टरी अँड फ्रॉम देअर इट सप्लायज द गुड ब्लड आनी पाटी रगत आमच्या हार्टाक थ्रू वेन्स येतात पाटी. सो तशेंच ब्रेनांत ती आसात. पूण ब्रेनांत द आर्टरीज आर व्हेरी स्मॉल अँड व्हेरी फायन. तांतू BP रेग्युलेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. एक पटी काने जाता हाय BP आसतना और अनकंट्रोल्ड BP एक दीस टॅबलेट काडूंकचे आनी एक 10 दीस कॅन टॅबलेट काडूंक ना आनी एक दीस टॅबलेट काडून गेले. तशें अनकंट्रोल्ड BP आसले जाल्यार आमच्या रक्तनाळांत ताचे वॉल आसा, ताचे खाली म्हणटात कवरींग ऑफ द आर्टरी, तांतू प्रॉब्लम स्टार्ट जावचे चान्सेस आसात. ओके, सो थोडेशे तेंपा उपरांत आय एम टॉकिंग अबाउट इयर्स ऑफ अनकंट्रोल्ड BP एक तो गट जाता, ब्लॉक जाता. ब्लॉक जाल्या उपरांत तितलें कितलें सप्लाय जाता त्या एरिया ऑफ द न्यूरॉन्स इट गेट क्लोज्ड, ब्लॉक्ड. करेक्ट, थिंग एक्शन जायना. ओके, ना जाल्यार प्रेशर चड म्हण जाल्यार फुट्टा, फुटोन ब्लिडींग जाता. इन बोथ द कंडिशन्स देर इज न्यूरोलॉजिकल लॉस. तितले नर्व्स असले नर्व्स सकट डॅमेज जातात. करेक्ट. ओके, नर्व्स डॅमेज जाला म्हणल्यार आमकां तितलें फंक्शन उणें जातात. करेक्ट. ओके, आनी चड हें जावचें आमचे हात आनी पांय आसचे जाग्यार जावचें. Okay, because those are the arteries which are very very sensitive to the BP. Okay, देखून आर मारले म्हणून सांगचे नाजाल्यार लाख वाजले म्हणून सांगचे. ओके, आता काही म्हणी आमचे कानाचे वयर आसले जाग्याक काही म्हणी लाखवा मारले जाल्यार कळून की कळना. करेक्ट, कालेंगी जाल्ले मरी जाता एक थोडेशे दिसान सकट समज जाता.
यू विल नॉट फील द इफेक्ट ऑफ अ स्ट्रोक. ओके. ओके, या बट हात पायांत मारले जाग्यार मारल्यार यू फील द इफेक्ट ऑफ द स्ट्रोक. करेक्ट. सो खंयचे स्ट्रोक बंद जाल्या वरवीं, रक्तनाळ बंद जाल्या वरवीं नाजाल्यार बस जाल्या वरवीं ते पळोवन आमी ताचे वयर ट्रिटमेंट आनी करचें पडटा. ओके. हेल्थी लायफस्टायल म्हळ्यार थोडी आसतात जिम्माक सगळो दीस येतात सक्कडी करतात बट रेस्ट ना जाल्यार मुस्तू मार पडची चान्स आसता. सो असल्या संदर्भार स्क्रीनिंग कितलें इम्पॉर्टंट, खंयच्या प्रायाचें रेग्युलर स्क्रीनिंग करचें, कसली स्क्रीनिंग करचें हाचे विशयी दिली म्हाका माहिती दितात. आतां कालेमिनी सीक आसल्यार यू हॅव अ सिम्पटम, से फॉर एग्जाम्पल मंड्यान लायट हेडेडनेस नाजाल्यार त्या दळा माथ्या दूख. ओके, तुमकां दोळे आनी समा दिसनात एक पटी, एक सायड इल्लेशें वीकनेस जाल्यार बरी जाता, तशें जाल्यार आसलें जाल्यार वचून डॉक्टर कडेन उलोवन एक पटी जनरल चॅकअप आनी करन, ब्लड टेस्ट आनी करन, एक स्क्रीनिंग स्कॅन म्हणी आनी काडीचें जाल्यार दॅट इज द बेस्ट थिंग टू बी डन. अर्ली प्रिवेंशन इज बेटर दॅन अ क्युअर. करेक्ट. तशें सांगतात आमी. सो तुमकां कालेमिनी कळ्ळें जाल्यार जन्मतावनूच आसलें जाल्यार कांय दिसना जाल्यार आमची यंग एजांत कालेमिनी कळटा जाल्यार वी कॅन टेक स्टेप्स वीच कॅन प्रिवेंट डिजास्टर. करेक्ट. ओके, सो तशें करयेत. नाजाल्यार इफ यू हॅव लायफस्टायल डिजीजीस लायक हायपरटेन्शन ऑर डायबिटीज इल्लेशें कंट्रोलार दवरल्यार आमचे बॉडींत असले एंड ऑर्गन्स, किडनी जायचे, ब्रेन जायचे, ऑल दोज थिंग्स विल वर्क ऑप्टिमली. करेक्ट. सो तुमकां चड कॉम्प्लिकेशन्स त्या सिका वरवीं जायना. करेक्ट. सो एक लायफस्टायल आमी चेंजीस करून खाणगेचे करेक्ट. एक 2 या 3 दिसा पयलीं ताणें वचून पुरो बॉडी कंप्लीट बॉडी चेकअप करून खाण गेला, कंप्लीट नॉर्मल रिपोर्ट म्हणून आयला, पूण 2 या 3 दिसा उपरांत सडन हार्ट अटॅक जावन गे वा आर मारले तरी चान्सेस आसात. हे काल्याक घडटा, फाका काली रिजन आसात गे. मोस्ट इम्पॉर्टंट आतां जे तेंपार लायफस्टायल डिजीजीस. ओके, आमी यंग आसतना वी हॅव टायम टू हॅव गुड टायम. सो फ्रेंड्स आवट येतात, मे बी लायफस्टायल इल्लेशे प्रॉब्लम आसतात, मुस्त पियेतात, स्मोकिंग करतात, हे सगळे ऑल दीस थिंग्स कॉज स्लोली. हांवें एकच पटी ना, MCC बँक बरी स्लोली बिल्ड जावन ₹1 by ₹1 बिल्ड जावन यू आर डॅमेजिंग युअर बॉडी. करेक्ट. ओके, ड्रग्स हांव ल्हान आसतना आमचे स्कुलान तिशीन वेतना मुस्त इजिली मेळटाले, मुस्त जाणां करताले. आतां सकट समज जाल्यात, नो प्रॉब्लम, गर्लफ्रेंड आसात सकट करतात, दे हॅव अ फॅमिली, एवरीथिंग इज ओके. बट त्या दळार जाल्ले डॅमेज ह्या प्रायार कळटा. सो नॉर्मली एवरीथिंग लुक्स टू बी गुड. स्क्रीनिंग करतना सकट सामान दिसता, दे शूड नॉट बी अ प्रॉब्लम पर से. बट इफ यू हॅव हॅड such type of lifestyle, I think it is better to go for next level of screening. आता next level of screening काय जाता, आमचे MRI स्कॅन जाता, नाजाल्यार एंजिओ फॉर द हार्ट, एंजिओग्राम जाता. दीज आर ऑल नेक्स्ट लेवल ऑफ स्क्रीनिंग. ओके, सो करचें जाल्यार ते सकट करयेत. बट एक सांगचें, सडनली काय जायना. सडनली जावचें ओनली एक्सिडेंट रोडार. बॉडींत ऑलवेज सिम्पटम्स दितात. इट ऑलवेज गिव्स यू अ सायन. मे बी 1 year बॅक हांव स्टेप्स क्लायम करतना आरामसे क्लायम करतलो, आतां इल्लेशे स्टेप्स क्लायम म्हाका दम मारता. तशें सकट ल्हानशे सिम्पटम्स असतात. ओके, इफ यू कॅन टेक अ क्यू फ्रॉम दॅट अँड मे बी टेस्ट युअर सेल्फ ऑन दोज लायन्स, यू वील कम टू अ सर्टन टायप ऑफ अ डायग्नोसिस. आतां लो BP आल्ल्यान की ब्रेन हेमरेज जावचें आसता गे, चान्स आसा गे, ते कित्याक घडटा? सो ब्रेन हेमरेज म्हणून सांगल्यार काले, अँड वाय डेथ हॅपन्स आफ्टर ब्रेन हेमरेज हाचे विशयी म्हाका इल्लें सांगतात गे. आतां हेमरेज इज अ फॅन्सी टर्म. आमकां डॉक्टरांक इल्लेशे फॅन्सी टर्म यूज करूंक बरें. हेमरेज इज नथींग बट ब्लिडींग. करेक्ट. ओके, सो तुमकां हांगा कट मारल्यार इट इज हेमरेज ओनली. करेक्ट. तशेंच ब्रेनांत हेमरेज जावचें. आतां ब्रेनांत हेमरेज जावचे सबार दुसरे रिजन्स आसात. मोस्ट कॉमन रिजन्स इज हायपरटेन्शन. ओके. BP कंट्रोल करनासतना रक्तनाळ भितर पिटोवन थंय ब्लिडींग जावचे चान्सेस आसात. ओके. ताचे वट्टू ट्युमर आसताले, ट्युमरी ब्लीड जावचे चान्सेस आसात. ओके, नेक्स्ट वन एक एन्युरिझम म्हणून आसता. एन्युरिझम म्हळ्यार आमच्या रक्तनाळाचे बॉडी तावन वीकनेस जावन थंय एक बलून बरी एक व्हडले जावन इट टेक्स लॉट नंबर ऑफ इयर्स, मे बी 30-40 years. ओके, सो तितलें डेवलप जावंक ऑलरेडी वी आर इन आवर ओल्ड एज, आनी एक दीस ते पुटोवन ते ब्रेन हेमरेज जावचे चान्सेस आसात. AV मॅल्फॉर्मेशन म्हणून एक आसा, तांतू आर्टरी आनी वेन नॉर्मली कनेक्शन आसा थ्रू अ सर्टन कॅपिलरीज म्हणून कॉम्बिनेशन, बट डायरेक्ट कनेक्शन असल्यार दॅट ऑल्सो इज अ वीक पॉइंट विच कॅन बर्स्ट अँड कॉज अ ब्रेन हेमरेज. दीज आर ऑल सम कॉजेस विच कॅन कॉज ब्रेन हेमरेज. सो सिम्पटम्स आसा ना, एक दीस ब्रेन हेमरेज जावन
सिरियस जावन वता पेशंट. सो कहीं एक कड़े कंटिन्युअसली सुमार वर्सां खातीर हे LDL कोलेस्ट्रॉल उणें करचे खातीर घेवच्यो कोलेस्ट्रॉल टॅबलेट्स ब्रेनावेर इम्पॅक्ट घालून हाचे वरवीं पिडा येवन आसा म्हळ्यार डिमेन्शिया जावन दी अल्झायमर आनी प्रसोडोंक हे एक कारण म्हूण सांगून ते रिसर्च पेपर क्लेम करता. सो तुमच्या अभिप्राया प्रमाणे हे करेक्ट गी हाचे विशयी म्हाका इल्लें सांगतात गी. आमचे आतां हेल्थ विशयन आतां एका मशीन आतां हे कॅमेरा असल्यार ताका एक इन्स्ट्रक्शन मॅन्युअल आसता. करेक्ट. कशें जालें कालें जालें खंयचे पार्ट खंय घालीचे नाजाल्यार खंयचे पार्ट खंय थंय प्रोक्योर जावचे. आमचे हेल्थ आनी लायफ विशयन खंयचेय बूक ना. इट इज ऑल बेस्ड ऑन फॅक्ट्स ड्यू टू रिसर्च. ओके. आतां आज सांगचे फॅक्ट आज सांगचे रिसर्च फाल्यां मोस्ट प्रॉब्ली आउटडेटेड आसता. ओके. Okay, say for example, leprosy. एका तेंपार leprosy was the worst disease. करेक्ट. Leprosy म्हणी आयल्यार ताका भायर काडून सेपरेट एक जाग्यार धरतले. आज कितले जाणां leprosy आमचे पैकी आसात आमकांच कळना. करेक्ट. It has become so small. करेक्ट. TB at one point of time TB was like cancer. TB क radiation therapy दिताली. करेक्ट. Till recently when they found out TB is actually infection. करेक्ट. TB दुसरें कांय प्रॉब्लम ना. So आज आसचें फॅक्ट फाल्यां will be history. करेक्ट. Okay, so Right. as amka cholesterol is bad, it may cause cardiac problems, is the fact. But in future, we may just come to know that cholesterol actually is good for the body. ओके. So, treatment वयर problems जावचे chances definitely असता. हांव ना म्हूण सांगना. करेक्ट. But we all strive for a better life. आमकां better quality of life जाय. Okay. So, whether the patient is 3 years or the patient is 93 years. ताचे केतलें सोलोवन ताचें एकलें काम केल्यार हीज क्वॉलिटी ऑफ लायफ शूड बी गुड. करेक्ट. ट्रिटमेंट कान घेता जाल्यार कान घेना जाल्यार व्हडना. करेक्ट. लॉंग टर्मा खातीर आतां फॉर एग्जाम्पल आतां आमी आर मारली तो म्हणून सांगल्यार वा लाखो आमी म्हणून सांगल्यार थंयसरी साबार लांब काळा खातीर आमी ब्लड थिनर्स जावं दी वा आमचे अँटी कन्वर्शन टॅबलेट्स जावं दी अले पुरो आमी ते गलीचे पडटा. सो हाचे लॉंग टर्म कन्जम्पशन कितलें पाड देखून आमी कित्याक जागृत करीचे हे म्हाका सांगतात गी डॉक्टर. आतां एज आमी आतां चिंतचे आतां एका कंपनीचे टॅबलेट ₹2 आसात आनी एका कंपनीचे टॅबलेट ₹20 आसात. ओके, वॉट इज द डिफरन्स? द डिफरन्स इज द रिसर्च अँड डेव्हलपमेंट. ओके, सो एका कंपनींत त्या रिसर्च अँड डेव्हलपमेंट करता त्या लेवलार रिसर्च अँड डेव्हलप दे ट्राय टू मेक द टॅबलेट ऑर द मेडिकेशन ॲज सिम्पटम फ्री ऑर कॉम्प्लिकेशन फ्री एज पॉसिबल. रायट. ओके, सो सगळ्यांक गोत्ता की से फॉर एग्जाम्पल अँटी कन्वल्संट मेडिकेशन्स तांणी 1-2 दीस काणगोवची बरी ना. ही शूड बी टेकिंग इट फॉर नेक्स्ट 10 or 20 years. करेक्ट. Okay, so over the years of time, that small ingredient which could be only say one which can keep the shelf life of the tablet, that could cause a problem. Okay, so then कशें alternative करियेत कळ्ळें दुसरें घालून so that it will not affect the body. नाजाल्यार बॉडी भितर गेल्यार कितलें विग्गी तें भायर वता. So तशें सकट रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट करतना those tablets might be a little more expensive. So there is a lot of thought process behind these tablets. Okay, so every year the type of technology which is coming out tries to make sure that the tablet is less dangerous for the body. So आमी कणगोंचे टॅबलेट एस्पेशली लॉंग टर्म टॅबलेट्स तुमचे बीपीचे शुगराचे अँटी कन्वल्संट ब्लड थिनर्स हे सकट लॉंग टर्म टॅबलेट्स कितले आमच्या बॉडीक उणे प्रॉब्लम जाता तशें आमी करून दिता. ओके, बट along with that I would also like to say टॅबलेट मात्र कणगोंचे न्हय ताचे वट्टू you have to have your natural method of fighting illnesses. Active जायचे. Diet very important. You know, try to control your diet. Cravings मस्त जाणांक cravings असतात म्हाका आज चॉकलेट खायचेंच हें तें म्हणून try to control. Restrict हांव ना म्हूण सांगना. Restrict. एक दीस मॅकडॉनल्ड्स पळयलें you want to eat a McDonald's, you have it, no Once problem. in a while it's okay. Once in a while it's okay. But दिसा दीस म्हाका तेंत खाता म्हळ्यार that is absolutely wrong. ओके. आमचे डायजेस्टिव्ह सिस्टम आनी ब्रेन कशे कनेक्टेड आसात आनी फुडांत आमी काल्याक हेल्दी फूड खायचे आनी हाचे वरवीं डायरेक्ट इम्पॅक्ट आमच्या बॉडीवेर कशें जाता हाचे विशयी म्हाका नॉलेज. आमी एक्चुअली आदीं जावन आमचे पुर्वजांनी सकट फर्स्ट काले म्हणटाले जेवल्यात की 3 पुटी जेवण पडलां की पोटांत. दॅट इज ऑलवेज द थॉट प्रोसेस. ओके, सो जेवण मस्त इम्पॉर्टंट आमकां अँड वॉट एवर वी ईट डेफिनेटली एफेक्ट्स अवर बॉडी. करेक्ट. ब्रेन इज अ पार्ट ऑफ द बॉडी. सो जेवण सकट आमी गेल्लें जेवण सकट आमच्या ब्रेनाक डेफिनेटली एफेक्ट जाता. येस, देर आर 2-3 थिंग्स इन इट. एक म्हळ्यार हॅपी फूड्स म्हणटात आमी ते खातना आमकां खुशी जातात. आनीक देर आर सॅड फूड्स ऑल्सो आमकां ते उडास काडटा नंतर नाका म्हूण बघता. Okay, so it is always there. Correct. Okay, so the I mean जेवण जेवणचें is the nutritional value of it. Correct. Okay,
सो कितलें बरें जेवतले तर तितलें बरें जाता. द गट बॅक्टेरिया ऑल्सो विल वर्क एज पर द फूड विच इज कमिंग इन. करेक्ट. आतां आमी मुस्त तेलाचें नाजाल्यार मुस्त चीजी फूड खान गेल्यार तितलें गट बॅक्टेरिया सोलोन वता, जोरून वता तेंतून. सो दॅट मेक्स इट्स वर्किंग फोर्स मच लेस, thereby causing some amount of neurological stress. आता डिप्रेशन म्हणटात. हांवें म्हज्या ओन जिणींत एक पटी किटो डायट म्हणून आसलें. आय एम नॉट एडवर्टायझींग अबाउट नॉट बींग किटो डायट. देर आर मेनी पीपल हू आर गुड विथ किटो डायट. म्हाका जायना. सो हांवें तें स्टार्ट केलें, पळया कशें जाता म्हणून. बट विदीन 2 days ऑफ किटो डायट हांव इल्लोसो डिप्रेस जावंक स्टार्ट जालें. काल्याक म्हळ्यार शीत ना. दॅट एनर्जी वीच हांव म्हळ्यार फॉर लास्ट 30 years or 40 years शीत जेवनूच आसा. तें नासतना म्हाका आय फेल्ट कालिंगी प्रॉब्लम आसा. देर इज समथींग डेफिशियंट. ओके. सो इट डेफिनेटली एफेक्ट्स द मायंड. गट मोत आल्यार मे बी आय वूड हॅव डन इट, बट म्हाका तितलें गट मोत ना. देवान तितलें गट मोत दिवना. बट आय एम जस्ट टेलिंग यू, इट डेफिनेटली एफेक्ट्स. न्यूरोलॉजिकली इट एफेक्ट्स. मे बी फर्स्ट एफेक्ट्स युअर थॉट प्रोसेस, बट जेंटली इट विल एफेक्ट युअर ब्रेन ऑल्सो. करेक्ट. चडावत म्हणजे आसा न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स कोणाक चड आसात तांकां इल्लें हाय प्रोटीन दी जें म्हणलें सतगी आनी हाचे वरवीं डॅमेज जावची चान्स आसात गी. हाचे विशयान म्हाका कितें सांगतात गी डॉक्टर? As per English medicine, आमी बायलें बर्गर, बुंदी, लड्डू आनी सगळें दिसता. बट एक पटी कंज्यूम जाल्या उपरांत आमच्या पोटांत 3 कॉम्पोनंट येतात: कार्बोहायड्रेट, प्रोटीन एंड फॅट. सो त्या 3 कॉम्पोनंट आमच्या बॉडीक कितलें जाय तितलें कणगून दुसरे सकट सोडटा. ओके. बट इफ यू ओवरचार्ज युअर बॉडी, ओवरचार्ज म्हणटात ते, यू आर ओवरचार्जिंग विथ प्रोटीन्स और ओवरचार्जिंग विथ कार्बोहायड्रेट्स, डेफिनेटली ते कणगून इट स्टॉक्स इट अप and you end up with obesity. Correct. Protein diet जाय हांव ना म्हूण सांगना, but only protein diet is also harmful. Okay. So आतां फिट्स आनी जाताना आनी तसलें कालेमिनी सीक आसलें जाल्यार I think a medication or better a more detailed evaluation is important. काल्याक तितलें फिट जाता, काल्याक प्रॉब्लम जाता. Diet alone is not life. You have to take some amount of treatment असलें सकट सीक आसले वरवीं. ओके. सो आय थिंक मेडिकेशन सामाकन पडल्यार दी ऑनसेट ऑफ सीजर वूड reduce and his dependency on the protein also would reduce. So ताका बॅलन्स डायट रेकमेंड पुरो जातालें. ओके. आतां तुमी म्हणटा आसतना फिट्स आनी पुरो आयल्यांक वा आमचे आर मारिल्यांक सिन्स दे आर ऑन द बेड फॉर अ लॉंगर पिरियड ऑफ टायम हांकां आमी फिजिओथेरपी दिता. सो ऑल्टरनेटीव मेडिसिना विशयान तुमी केदाळ्या म्हणून चिंतलांगी वा कोणाक रेकमेंड केलांगी ऑर डू यू नो एनीथिंग अबाउट इट? हाऊ आर दीज हेल्पफुल फॉर द पेशंट्स? I totally would recommend it. Okay. आमकां आदींतून आतां फिजिओथेरपी इज ऑल इंग्लीश टायप ऑफ मेडिसिन आनी इंग्लीश टायप ऑफ थेरपीज. तुमी तांचें बूक काण गेल्यार आनी तांचें मेथडॉलॉजी ऑफ एक्सरसायजींनी काण गेल्यार आमचे पयले आयुर्वेदा आनी सकट करतले न्ही, इट इज एब्सोल्युटली द सेम. करेक्ट. ओन्ली थिंग हांगा कितलें 5 reps गी 6 reps गी दे स्पीक ऑफ इट इन reps. बट तुमी तिशीन पळयतना दे विल टॉक टू यू स्ट्रेचिंग, कशें फ्लेक्शन करचें ते सकट सांगतात. केदळा ऑयल घालचें. आमी दिसा दीस ऑयल घालूंक जायना ते. देर इज अ पर्टिक्युलर टायम आफ्टर वीच दे वील डू अ सर्टन अमाउंट ऑफ एक्सरसायज. इट इज ऑल द सेम. इन फॅक्ट आमच्या देशांत आयुर्वेदिकाची मुनीस चड आसात. देअर आयडियाज आर मच बेटर दॅन फिजिओथेरपी. फिजिओथेरपी इज देअर. इट्स अ बडिंग फील्ड आय वूड से. एटलिस्ट आमचे सिटींत इन अ प्लेस लायक मँगलोर. तुम्ही बँगलोर बॉम्बे गेल्यार दे मायट बी मोर स्पेशलिस्ट आय वुडंट से, बट आमच्या मँगलोरांत इल्लेशे रिस्ट्रिक्टेड स्पेशलिस्ट. बट आयुर्वेदाची सणां चड आसात आनी तांचे आउटकम अपियर्स टू बी डेफिनेटली मच बेटर. सो आय वूड डेफिनेटली रेकमेंड एनीबडी हू इज गुड इन हिज फील्ड टू टेक अप द जॉब अँड गो अहेड विथ ऑल्टरनेटिव्ह थेरपीज. सब्बार कडेन मसाज थेरपिस्ट कालें करतात म्हणून सांगल्यार थोडे कडेन आर मारल्या कडेन मसाज दिवं नजो म्हणून सांगतात. काल्याक थोडे पुढे ब्रेनातून सिग्नल येनासतना आमकां आर मारची त्या जाग्याक. सो मसल लॉस जावचे कडेन काण जाता. चड आमी रब करन वा हें घाल्यार मसल लॉस जावचे चान्सेस आसात. सो हाची एक अवेरनेस आमच्या लोकांक गेल्यार बरें आसलें. डॉक्टर, इज इट ट्रू? Yes, definitely it is true. Okay, आता massage center जावचे is for a normal person. Actually, massage center असचे normal person for a relaxation purpose. Correct. Relaxation purpose जावचे. Whereas the massage that is intended for a stroke patient, आर्मरल्याक तांचे massage दुसऱ्यांत असता. Correct. तुम्ही कोणी टेक्निकल पर्सनाक विचारल्यार
he will give you the correct idea. Correct. Okay, the pressure used, the type of thing, the timing done is different. Correct. Massage center तुम्ही सकाळी वशेत आणि संजेरी वशेत, there is Right. no problem per Right. se. You have a bad day or you had a bad workout or something, massage center वसून you have a good massage and you come back. Okay, but armor length तसे जायना. That is why it is called alternative therapy. राईट. Massage center is not a therapy. चढावत आता आर मारल्या मनशांक आमी कालें करता इमिडिएटली आता कितल्या वेळा भितर ताका हॉस्पिटला काडलें जाल्यार ते आमकां रिवर्स करूंक इजी. सो टायम कितलो इम्पॉर्टंट, कितल्या वेळा भितर ताका काडीचे वा आर मारतना इमिडिएटली काही म्हणी आमकां फर्स्ट एड दिवंक चान्स आसा की कसली फर्स्ट एड दिवयात हाचे विशयान म्हाका सांगतात की. पहिले आमचे ऍक्च्युली मारोग आनी तितले बरे नातले, बट आजकाल आमचे मारोग बारी बरे आसात. अँड आय थिंक एनीवेअर इन अनडिवायडेड दक्षिण कन्नडा खंयचेय पॉयंट आतां कोडियाल ना जाल्यार रूट पी काही एनी मेडिकल हेल्प यू कॅन गेट इट विदीन 1 hour. करेक्ट. आतांचे काळार म्हळ्यार हांवें तो पळयलां uneducated people who are aware, awareness is what is important. Correct. Okay, आता एक पटी उजवाडान जाता तें इन द मॉर्निंग्स तशें जाल्यार सायडीचे नेबरान येवन ना आमी हॉस्पिटलाक वरया म्हणून एटलिस्ट एक सजेशन दितात. बट मेजॉरिटी ऑफ द टायम्स हे रातीक मनीस जाल्यार कोणाक कळचें ना आनी सकाळीं जाल्या उपरांत आमी हॉस्पिटलाक वेतात म्हणून एक थॉट प्रोसेस जाता. दॅट इज रॉंग. ह्या दाळा तुमकां दिसता, try to get the patient to the hospital immediately. करेक्ट. तुम्ही सांगले बरे, टाइम इज ब्रेन. करेक्ट. ओके, आणि सिम्पटम्स 3च आसात. एक फेशियल डिव्हिएशन, तुझे फेस इल्लेशे असे डिव्हिएट जातात. करेक्ट. उलोवंक कश्ट जातात. स्लरिंग ऑफ स्पीच, Slurring of speech, उलोवंक कश्ट जातात. थर्डली एक हात नाजाल्यार एक पाय विकनेस आसा. या 3 ओनली 3 सिम्पटम्स, 3 मनी सिम्पटम्सान एकी असल्यार प्लीज गेट द पेशंट टू द हॉस्पिटल. ओके. ताका ल्हानशे क्लिनिकांत नाजाल्यार ल्हानशे हॉस्पिटलांत मॅनेज करूंक जायना. वी रिक्वायर इन्व्हेस्टिगेशन्स लायक CT स्कॅन ऑर एन MRI स्कॅन आनी फर्दर ट्रीटमेंट जायचेच. ओके. आता गोल्डन आवर म्हणून सांगचे जाल्यार इट इज 3 hours ऑफ गोल्डन आवर. ओके. आता रक्तनाल बंद जाल्यार, इफ इट इज एन इश्किमिक स्ट्रोक बंद जाल्यार गोल्डन आवर इज 3 hours. 3 hours भितर आयल्यार आमी इंजेक्शन घालना, ते असलो क्लॉट डिझॉल्व करना ओपन जातात. हांवें पळयलां पेशंट आयला फुल 1 side वीकनेस, 2 दिसा भितर चलता अँड ही इज डिस्चार्ज बाय द 4th day. ओके. हांवें पळयलां. ओके. जाणां आसात कोडियालांत हू हॅव गॉट दिस गुड ट्रीटमेंट अँड गॉन होम हॅपिली. ओके. ब्लीड जाल्यार इट इज इन द इनिशियल स्टेज. तुम्ही आयल्यार BP हाय आसा, ब्लीड पळयलें, ल्हानसो ब्लीड, थंय BP कंट्रोल केलें, ब्लीडाक चड प्रोसिजर करूंक कांय ना. आफ्टर 3 weeks the bleed heals off, patient is absolutely good. Okay. पूण राका जे जाल्यार त्या हाय बीपींत ब्लिडींग चड जावचे चान्सेस आसात आनी ब्लॉक जाल्यार न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट्स आर गोइंग टू इन्क्रीज. ओके. सो आफ्टर 3 hours कालें जावयात. आफ्टर 3 hours मागीर ट्रीटमेंट सुरू जाता. एक एंडोवॅस्क्युलर ट्रीटमेंट म्हणून म्हणटा आमी. करेक्ट. त्याचे भितर एक कॅथेटर घालना, असलो क्लॉट काडना, मागीर ते रिवॅस्क्युलरायझेशन ऑर रिसर्क्युलेशन ऑफ द ब्लड करता आमी. ओके. 6 hours उतारले. ओके. पेशंट मस्त बॅड जाला, एक सायड फुल वीकनेस, उलोवंक जायना, एक हात पाय 0 power, मूव करूंक जायना. स्कॅना प्रमाणे इट इज कॉल्ड एन ऑर्गनायज्ड स्ट्रोक. ऑर्गनायज्ड स्ट्रोक म्हळ्यार ऑलरेडी स्ट्रोक ते दिसता आमकां, सिंपल CT स्कॅनरी दिसता. तसले नासले वरवीं आमी मागीर मांडे भितर प्रेशर कितलें आसा म्हणून आमी गेज करता. प्रेशर चड आल्यार वी गो इन फॉर अ ऑपरेटिव्ह थेरपी. ऑपरेशन कालें म्हळ्यार प्रेशर इल्लेशें उणें करूंक मात्र. ओके. करेक्ट. प्रोसिजर करना, ताचे उपरांत रिहॅबिलिटेशन म्हणटा आमी. सो रिहॅबिलिटेशन सुरू जाता. इन रिहॅबिलिटेशन मेडिकेशन जी असतात आनी ऑल्टरनेटिव्ह थेरपी भितर येतात. करेक्ट. इल्लेशे हळ्ळे भितर आसात, तक्षण वेकला मेळनात, घरा कोण येनात, असले संदर्भार काम जाता, डिले जावचे चान्स आसता. तसले संदर्भात लागशिल्लें कोण म्हणी आसत जाल्यार तांकां इमिडिएटली कसली फर्स्ट एड दिवी येता. आतां इमिडिएटली थंय कांय मनी आसा जाल्यार एक म्हळ्यार तोंडांत दिवचें नाका. तोंडांत कांय मनी दिवचें नाका. सबार जाणांक इकोस्प्रिन टॅबलेट घरात आसता, एक दितात ती, कांय मनी स्ट्रोक जाल्यार इकोस्प्रिन काणी घेचें म्हणून सांगतात. बट डायग्नोज ना आसतना तशें सरसकट टॅबलेट आनी कांय मनी दिजे जाल्यार समान न्ही. बाय चान्स ताचे हृदय भितर गेल्यार ते निमोनिया जावचे चान्सेस आसात. सो ट्राय नॉट टू गिव एनीथींग ओरली. ओके. दाखत्यार कोणी मनी आसा जाल्यार तांचे कडेन एक दाखया. तो मनी एक जनरल चेकअप करून सांगतलो काले विशय म्हणून आनी एटलिस्ट तो रेफर करतलो. इशीन तिशीन वचनाकात, येता जाग्यार वचून तुमी सडवत ट्रीटमेंट करा. सो ही वील हॅव एन आयडिया वॉट इज हॅपनिंग. ओके. बट अबव ऑल एक अवेअरनेस आसा जे अशें सकल लक्षण आसा जाल्यार
इमिडिएटली हॉस्पिटल बाय सरज बेस्ट इशिन तिशिन टाइम वेस्ट करना असताना व्हेकल कलेमिनी अरेंज करणं रप्प हॉस्पिटल काय येऊचे बेस्ट म्हणजे त्यावेळा उदा पियोंक दिवचे आणि पुरा नेवर नजो नेवर तुमच्या लाईफांत एका न्यूरोसर्जन जावन इतल्या वर्सां तुम्ही काम करना आसात तुमकां मोस्ट चॅलेंजिंग म्हणून बघली कली केस तुमकां उडास येता की ताची डिटेल्स आमचे शेअर करियेत की आता आमचे बॉडींत राईट आणि लेफ्ट आसा हांव एक बेजीक सांगता अँड आय फील व्हेरी बॅड फॉर सच पेशंट्स ओके राईट हँड आसतली राईट आमी सकट राईट हँडेड म्हणचे आमी तांचे लेफ्ट सायड ऑफ द ब्रेन गट आसता हें देवान दिल्लें एक देणी ओके सो आमी पडल्यार सबार ती पडल्यार आमी युजली राईट सायडार पडचे इफ यू सी मोर ऑफ द फ्रॅक्चर्स आर राईट हँडेड लेफ्ट राईट लेग लेफ्ट आणि तितलें जायना जातात हांव ना म्हूण सांगना बट वेन यू कंपेर स्टॅटिस्टिक्स इट इज राईट सायड इज मोर ओके राईट सायड मेन दोक कालेमिनी मार लागल्यार रिकवरी इज व्हेरी गुड ओके रिकवरी भारी बरें दिसता म्हाका सबार वॉर्डन विचारतात पेशंटा सर ताकाय म्हजे बरें आसा सर तो काल्याक तसो आसा हांव काल्याक बरो जालो म्हणून इट इज बिकॉज ही इज लकी टू हॅव अ राईट सायडेड इन्वॉल्वमेंट सो राईट सायडेड ट्रिटमेंट आनी केल्यार पेशंट नियर टू नॉर्मल जावचे चान्सीस आसात तेंत लेफ्ट सायड लेफ्ट ब्रेनार एक ल्हानशें मनी प्रॉब्लम आयल्यार पेशंट इज युजली बेड रिडन आनी तशें आसतना आमी युजली सांगचें एक ल्हानशें गुळी काण गेल्यार मामा तुमी आज समा आसतलो जाल्यार इट्स अ स्मॉल हायपरटेन्सिव मेडिकेशन आमकां आतां गुत्त ना खंयच्या सायडाक हेमरेज जाता रायट की लेफ्ट आमच्या लक्का रायट जाल्यार गुड लेफ्टाक जाल्यार मस्त कश्ट जातात सो आय ऑलवेज वूड लायक टू से एंड आय ऑलवेज फेस इट एवरी डे लेफ्ट सायडेड ब्लीड्स आर व्हेरी डिफिकल्ट टू रिकवर आउट तांकां कश्ट जाता आनी फॅमिलीकी इल्लेशें बर्डन बरी दिसता ओके थोडे कडेन काम जाता गे म्हणून सांगल्यार लेफ्ट हँड यूज करून जमल्यार स्टिग्मा वरवीं त्या भुरग्यांक मारन गे फोर्सफुली तांकां रायट सायडेड करूनचे रायट सायड यूज करचे बरी करचे हें आसता सो तें न्हिजावन आमच्या ब्रेनाक इम्पॅक्ट घालता गे हें करून नजो गे ह्याच्या विशयान म्हाका इल्ली नॉलेज दितात गे डॉक्टर सी ते सगळें ट्रेनिंग इट इज बेस्ड ऑन ट्रेनिंग आतां तुमी तुमचें ट्रेनिंग लेफ्ट सायडार करचें जाल्यार ते लेफ्ट सायड यूज करून दी जाल्यार देर इज नो प्रॉब्लम आतां सबार इनफॅक्ट 90% ऑफ लेफ्ट हँडेड्स हॅव लेफ्ट सायड ओनली डॉमिनेंट okay left hemisphere is only left handed right hemisphere is not dominant left handed also will have left hemisphere dominant only thing their preference of use is left side preference of use okay so very rare 0.1% as per our textbooks sangchat left handed or right handed can have a right side dominant very rare so ami mostly eka lakante ek patient राईट सायड डॉमिनेंट आसतलो मेजॉरिटी ऑफ आर लेफ्ट सायड आता ट्रेनिंग आमी कशें दितात म्हणून ताचे वयर पीपल विल इम्प्रूव आउट आता ट्रेन करतना आमी राईट सायड ट्रेन करता राईट सायड जेवाचे राईट सायड बरेचे सो द राईट सायड विल गेट ट्रेन्ड बेटर दॅन द लेफ्ट सायड तितलेंच आता आमी सकड बरें येता विथ द पेन अँड पेपर टिचरां पळयला चॉक काणकोन इतलें इजिली बोर्डार बरयतात येतात आमकां तशें बरोवंक जायना वी आर नॉट ट्रेन्ड So it is a training. It's the training what is given to the individuals. त्या ट्रेनिंगा वयर तांकां कशें तांणी सोशली मूव करतात दे विल एंड अप विथ ओके इतल्याची एक टेस्टिमोनी हांव वाचून आसली म्हणजे तांकां ल्हानपण लेफ्ट हँडान खंयचो वय बट ते सोशल स्टिग्मा वरवीं ताका राईट हँड म्हळ्यार ताका मुस्तू प्रेशर घालना ताका ताजे राईट सायड यूज करूंक स्टार्ट केल्या वरवीं शी हॅड कन्फ्युजन इन लायफ म्हणून सांगून ताका लायफान मागीर मुस्त कश्ट जाले ताच्या ब्रेनाक इम्पॅक्ट पडलो म्हणून आनी पुराय हांवें वाचलें आसा हें सत गी डॉक्टर अशें जावचे चान्स आसता गी नॉट व्हेरी कॉमनली बिकॉज right hand writing and left hand writing is a very small lifestyle adaptation titlanच okay confusion could be because of many other things at the right side use karta I mean though she is left handed she was using right side doesn't mean to say the brain shifts its activity brain achi activity kashe zala jalmatanant kashe asa tashanत asता there is not going to be any change it's only thanks she has trained her right hand also to write okay amka LCS college ante eklo Bosco म्हणून एकलो maths professor allo Bosco sir I know he used to write with both his hands so good he was okay so he has trained himself to write with both his hands so तशें जावन ताका दोनी मेंदू यूज जाता म्हण ना he is having a left dominant his capacity of training himself is much better so हे जेनेटिक्स एकल्याच्या हेल्था विशयांत एकल्याच्या लायफांत कितले रोल प्ले करता आणि न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डराक आणि जेनेटिक्साक कोलो संबंध आसा हाचे विशयान म्हाका सांगतात सकडी एक्चुअली जेनेटिक्सा वयरच आसता आमचे strength, our body structure, bone structure, आमचे eating habits are all basically based on genetics. Okay.
आता जेनेटिक्स इज अ क्वाईट इम्पॉर्टंट टॉपिक ऑल टुगेदर ॲक्च्युली 2 मिनिटांत सांगून गेले कष्ट जाता बट ओके दॅट इज द मेन बेसिक प्लॅटफॉर्म जेनेटिक्स इज द मेन बेसिक प्लॅटफॉर्म आता न्यूरोलॉजिकली कितलेंगी डिजीज असतात दे कुड बी ए जेनेटिकल predominance I wouldn't say no but कोणाक प्रिडॉमिनन्स आसा कोणाक प्रिडॉमिनन्स ना आमकां आतां ह्या टायमार सांगूंक जायना बिकॉज द अमाउंट ऑफ स्टॅटिस्टिक्स दॅट वी हॅव इज लेस आतां आमच्या देशांत हे जेनेटीक कावन्सिलींग आनी जेनेटीक एग्जामिनेशन करचे सेंटर्स बारी उणे आय थिंक होल ऑफ दक्षिण कन्नड आय थिंक मणिपालन मात करतात दुसरे कडेन करनात सो दीज आर द काय म्हणटात द स्ट्रेन्स ऑफ मेडिसिन वीच आर नॉट वेल डेवलप्ड एटलिस्ट इन इंडिया ऑफटेक तितलें ना जनांक तितलें ताका गरज ना म्हूण दिसता करेक्ट बट येस इवेंच्युअली इट इज गोइंग टू कम इन टू द लायमलायट ओके सो आतां with genetic engineering and with all these new technologies coming in there is a possibility may not be now एक 100 वर्सां जाल्या उपरांत ती आज सोंग पुरो आमचे पाड आले जीन्स काडणं बरे आले जीन्स घालणं आमी बिफोर I mean this is a step ahead of prevention okay so you know your problem you remove it replace it with good genes and then we live our life that could be a possibility I'm not going to say no it can happen there are so much research going on in those fields but yes genetics does play a role in some of the diseases ओके एखाद्या वेळार आतां कुटुंबांत डिमेन्शिया आसा पार्किन्सन्स आसा वा अर्ले आमचे न्युरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स आसात जाल्यार तसल्या मनशांनी कितलें जागृत जायचें हाचे विशीं म्हाका कितें नॉलेज दिता आतां सिम्पटम्स कळ्ळ्या उपरांत आय थिंक फर्स्ट थिंग तांणी करीचें जाल्यार दे हॅव टू मीट न्युरोलॉजिस्ट ऑर अ न्युरोसर्जन न्युरो स्पेशलिस्टाक मीट करणं मेजॉरिटी ऑफ द टायम्स तांणी खाली प्रॉब्लम जावन सायकोलॉजिस्टा कडेन वचचें दॅट इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम आमकां कांय प्रॉब्लम जाला देखून आमी सायकोलॉजिस्टा कडेन वतात सी दॅट इज नॉट द दे मायट बी गुड सायकोलॉजिस्ट मे से ना बाबा हें मुजे इट इज नॉट इन माय स्पेशलिटी तुमी अशे अशे जाग्यार वचून ह्या डॉक्टर कडेन उलया म्हणून सो you have to meet a neurologist or a neurosurgeon and get a in-depth knowledge of what is happening with you and what is the diagnosis. एक पटी diagnosis मेळ्ळे उपरांत then comes the treatment part. So treatment आनी एक पटी आमी काय करूंक नाका you just follow a natural way do these type of things एक एकल्यांक आमी सोडोको daily सोडोको करून रावा so it activates your brain म्हणून so what we are trying to do is the progression we are trying to reduce it over a period of time correct time yetana it is going to progress these are all diseases which are going to progress stop zaina okay but we can shorten or intensity ami slow kari correct okay so taka tablets आज सान सुरू जाल्यार you can start it after 2 or 3 years okay now why 2 or 3 years why we are trying to buy time over a period of time आमी खंयचेय टॅबलेट खान गेल्यार ताका एक रेजिस्टन्स बिल्ड जाता बॉडींत right it is going to be a resistance okay so थोडेशे तेंपा उपरांत सर्ड डोस जायचे आनी कितें आनी सर्ड डोस जायचे so we are trying to push that a little further correct so we can get the doses regulated at a shorter interval a little further in time okay so these are the first things which have to be done एक पटी तें कळ्ळ्या उपरांत बियोंड कांय गरज ना it is not life threatening all these diseases are not life threatening okay आमी how we are going to incorporate that in our life ते आमी चिंतून पळोवचें पडटा along with that family forms a very important support system म्हणटात आतां सकाळीं ती बसून तुका कालें जाल्यार बाबा सकाळीं आमी सामा आसात तुका दॅट पेशंट इज डेफिनेटली गोइंग टू फील डिप्रेस्ड आतां म्हणजे प्रॉब्लम चडत आसा कांय प्रॉब्लम जायले जस्ट मॅनेज हिम लायक एनी अदर पर्सन आतां कालें ल्हानशें विसरलें जाल्यार इट्स ओके नथींग टू वरी अबाउट okay we take it that way okay maybe main or important decisions in the family he need not be burdened about it but let him be part of the discussion so that is also a part of how we can support these people okay so progression जावनच आसता but there should be some amount of support along with it okay आता तुम्ही सांगताना म्हाका सायकोलॉजिस्ट म्हणलो टॉपिक तुम्ही काढलो आता सडावत कालन जाता गे म्हणून सांगल्यार थोडे डिजीजस म्हणून थोडे आमचे बिहेवियर थोडे बिहेवियर कान जाता इट इज बिकॉज ऑफ अ सोसायटल सेटअप जावन दी आमचे ट्रेनिंग जावन दी आमचे फॅमिली वॅल्यूज हांवें तशें आसता बट देर आर अदर बिहेवियर्स मे बी घडये घडये राग येवन चुकी वा देर आर सर्टन बिहेवियर इट इज बिकॉज ऑफ द मेडिकल कंडिशन तांणी जावचे चान्सेस आसतात आतां कालें करतात सडाव थोडे बिहेवियर मेडिकल कंडिशना वरवीं जाल्ले सायकोलॉजिस्टाक वा सायकियाट्रिस्टाक रेफर करता आसतना सर्जरी म्हळ्यार न्युरो सर्जरी न्युरो सायन्सेस सायकोलॉजी सायकियाट्री हे पुरो सांगाता मेळून तांणी काम करीचे तर आजच्या विशयांत अवेअरनेस कशें हाडचें खंयचे बिहेवियरल
वा खंयचे मेडिकल हाचे डिफरन्शिएशन आमी कशें करून काडूचें हाचे विशीं म्हाका कितें सांगतात की डॉक्टर डिफिकल्ट That is little difficult. म्हळ्यार आमकां I mean, if we are, the education level, आमचे education level आणि आमचे what to say awareness of these diseases. आमकां आतां we are in a stage where we are now giving awareness. आमकां आतां awareness सुरू जाला. आतां सगळ्यांक खबर सुरू जाला लाकवा मरचें is actually a disease. Previously तांकां मेल्ले लागला म्हणून. वय there is some problem, air was bad, हें तें म्हणटात. There's nothing like that. It is a disease. So the awareness is there. Okay. So as the awareness slowly climbs up, त्या दळा ಈ ಸಕ್ಕಡ ಡಿಸೀಸಸ್ ಮೆಡಿಕಲ್ ಫೀಲ್ಡಾक वसाचे अशें सकड सायकोलॉजिस्टा कडेन वसाचे म्हणून अवेरनेस सुरू जाता. बट एज अ टीम आतां हांवें एका पेशंटाक पळयल्यार म्हाका म्हळ्यार बगता जाल्यार ताका दुसऱ्यांक कांय सीक ना, ताचे ऑल हीज रिपोर्ट्स आर व्हेरी गुड, देर इज नो प्रॉब्लम पर से, देन आय वूड एडवायज इल्लेशें कावन्सिलींग काण घेया, सायकॅट्रिस्टा कडेन वसा नाजाल्यार सायकोलॉजिस्टा कडेन वसा, यू सी हाव यू फील आफ्टर दियर थेरपीज एंड देन वी वील गो फॉरवर्ड. दॅट टायप ऑफ सजेशन वी डू पुट इन टुवर्ड्स पेशंट्स. ओके कडेन हांवें थोडे डॉक्टर्स पळयल्यात रॉंग सजेशन दिवन गरज नासली सर्जरीज करून चिंतले आनी पुराय आमचें हें चलता. सो असल्या संदर्भांनी एखाद्या वेळार एकलो मनीस डॉक्टरा कशें बेता जाल्यार तांणी कसलीं पुरो सवालां विचारीचे आनी कसले अवेरनेस डॉक्टर हातूंत जोड काण घेवचे. समटायम्स करेक्ट हें मेळना, सो लायक हाव टू चूज अ करेक्ट डॉक्टर हाचे विशीं म्हाका इल्लें नॉलेज दितात की डॉक्टर. टॅबलेट्सान गुण जाता की सर, नाजाल्यार कॅन वी वेट फॉर सम टायम. सो द फर्स्ट थिंग इज आफ्टर ही मीट्स हिज फिजिशियन एटलिस्ट तो रेफर करतालो ताचे स्पेशलिस्ट कोलिग्जाक and there he would have to find out what is the exact diagnosis. Secondly, modalities of treatment. आणि ताका खंयचे ट्रीटमेंट सूट जाता. आतां सबार पेशंटां म्हजे कडेन बॅक पेन काणून येतात, सम ऑफ देम MRI काणून येतात, सम ऑफ द डायग्नोसीस सांगतात अशें अशें ह्या लेवलार डिस्क आसा हें तें म्हणून, बट तांकां डिस्क ल्हानसो आसतलो which actually doesn't require any treatment. ओके तांकां मोस्ट प्रोबेबली कॅल्शियम टॅबलेटांनी दिल्यार मे बी बिकॉज ऑफ डिक्रीज इन कॅल्शियम आतां ऑफिसान बसून विदाउट एनी एक्टिविटी कॅल्शियम उणें जाता, तसल्यांक कॅल्शियम दिल्यार दे डू व्हेरी वेल विथ दॅट कॅल्शियम टॅबलेट्स ओनली. ओके सो this is the type of treatment. You do not give any treatment for it. You say asa thei ba mujanti asa, no problem, we'll wait and watch on it. Okay. But there are some ailments taka emergency procedure जाय पडटा. आता brain tumor नाजाल्यार brain hemorrhage, मुस्तू सर्ड जाला, प्रेशर सर्ड जाला, ताका इमिडिएटली प्रोसिजर जाय पडटा. वन्स द प्रोसिजर इज एडवायज्ड और ही फील्स आता म्हाका तितलें गरज तितले प्रॉब्लम कांय ना जाल्यार then he can take a second opinion to see what is the opinion of the next doctor. Okay. Again, doctoraचे opinions again differs because aneklo doctor munis. He may not perceive your emergency or your urgency as an emergency. समा दिसता कांय करचें नाका म्हूण चिंतलो. You may go bad. So त्या डॉक्टरान रॉंग सांगलें म्हूण कांय ना. Okay. He at his point of time तुका पळयतना you looked good. You didn't have any other problem, so he advised you no need to go for a certain modality of treatment. Okay, so मागीर तुमकां कालें बगता, you should go on your gut feeling. तुमकां तें explanation समा दिसलें, तें procedure is the solution for your problem जाल्यार you go in for the procedure. Okay, if you feel that okay आमी राखोनी पळय आयिल्लेशें म्हळ्यार then you can always wait and go with medical line of treatment. Okay, so it is always an individual decision. तुमकां कालें बगता त्या ट्रिटमेंटा वयर वशेत. फोर्सिबल डिसिशन काणी नाकात. सबार फॅमिलीज येतात गेटिंग देअर पेरेंट्स or getting their the elderly don't want to get operated. They saying हांव समा आसा, हांव म्हजें कामां समा करता सर, म्हाका ऑपरेशन करूं जायना. बट सोशियल प्रेशर इज दॅट ही हॅज टू गेट ऑपरेटेड. दॅट इज अ बॅड फिलींग. तांकां नाका जाल्यार ताका फोर्स करतात. That should not be done. So whatever the patient wants or whatever the family wants, I think they are the correct persons to decide on modality of treatment. Correct. Okay. आम्ही suggestion करता and then they have to decide on that thing. Okay. डॉक्टरांक टायम ना, डॉक्टर गेल्यार काले म्हणटा सड्डे पेशंट पळयचे म्हणल्या कारणाक ते डॉक्टर्स आमचे कडेन बसून उलयनात, आमकां समाकाट समजयनात म्हणल्यार ताले एक ब्लेम आसा. सो निजावन एका डॉक्टरान एका पेशंटाक कळ्ळें पुरो इन्फॉर्मेशन दिवचें आनी पेशंटांनी कळ्ळें पुरो डॉक्टर कडेन इन्फॉर्मेशन विचारचें हाचे विशयान म्हाका एक रफली म्हळ्यार आमी कशें डॉक्टर कडेन कन्सल्ट करचें हाचे विशयान नॉलेज. आतां कन्सल्टेशन कडेन आयल्या उपरांत, एक्झामिनेशन केल्या उपरांत, तुमचे डायग्नोसीस आनी जाल्या उपरांत एक से अ फ्यू मेडिकेशन्स युजली प्रिस्क्रायब करता आमी. देर इज नो हार्म. आय विल एडवायज देर इज नो हार्म इन आस्किंग द डॉक्टर, सर एक इल्लेशें पोलायटली
एक बरं येतात की ताचे मुखार काल एक म्हूण प्रिस्क्रायब केला आतां दुखेचे टॅबलेट आसल्यार पेन म्हूण बरं येता सो तुमकां पेन ना जाल्यार टॅबलेट काडूंचे नाका तांतूं कांय बरेंपण जावचे चान्सीस कांय ना ओके एंटी कन्वल्सन टॅबलेट सीजर मेडिकेशन म्हणून असतात सो तुमकां गोत्ता अत्यावश्यक टॅबलेट ते काणगो ना जाल्यार तुमकां सीजर जावचे चान्सीस आसात सो यू हॅव टू टेक दॅट डिलिजंटली तें स्टॉप करूंक जायना ओके तेंच आतां गॅस्ट्रिकाचे टॅबलेट आमी बरें येतना सकट बरें येता म्हळ्यार मुस्तू जाणां पेशंटां पयसतोन येतात कश्टान 6 घंटेचो जर्नी करून येतात गॅस्ट्रिका वरवीं पाटी येवंक तांकां जायना सो इट इज अ पार्ट ऑफ द प्रोटोकॉल यू हॅव टू रायट ऑल दीस थिंग एंड सेंड देम ओके सो गॅस्ट्रिक आसा जाल्यार तुमकां आसा जाल्यार गॅस्ट्रिक घेत ना जाल्यार इट्स नॉट इम्पॉर्टंट ओके आमी न्युरोचें पळयतना आतां तुमी गॅस्ट्रोचे प्रॉब्लम म्हाका गॅस्ट्रिकाचे टॅबलेट घेना जाल्यार दॅट इज गोइंग टू एग्रवेट करेक्ट दॅट्स हाव इट वर्क्स ओके सो इफ यू कॅन रिक्वेस्ट टू जस्ट पुट डावन फॉर वॉट एलमेंट त्या टॅबलेट घेता जाल्यार आय थिंक दॅट इज द बेस्ट थिंग आनी खंयचेय डॉक्टर ड्रपाक तुमकां एक 10 सेकंडान बरोवन दितालो तो इट वील नॉट टेक यू मोर दॅन 10 seconds टू रायट एंड गिव करेक्ट ओके तशें जावनी कालेमिनी दुबाव आसा जाल्यार यू कॅन ऑलवेज टेक दॅट प्रिस्क्रिप्शन टू एनी अदर डॉक्टर एंड आस्क हिम वॉट एक्झॅक्टली इज इट रिक्वायर्ड फॉर चढावत न्यूरो डिसऑर्डर आल्या पेशंट प्रिस्क्रिप्शन्स पळयत आसतना तातूंत अँटी कन्वल्जंट टॅबलेट्स असतात अँटी डिप्रेशनाचे म्हळ्यार डिप्रेशनाच्या विरोधाचे टॅबलेट्स असतात सो हे टॅबलेट चढावत जावन फॉर अ लॉंग पिरियड ऑफ टायम प्रिस्क्रायब करतात रिजन काल हाच्या फाटले आतां एस्पेशली फॉर न्युरो सायन्सीस स्पेशलिस्ट वी आर स्केर्ड ऑफ सीजर्स एवरी टायम सीजर्स जाल्यार तितले न्यूरोन्स मरतात सो युअर पेशंट इज स्लोली गेटिंग वर्स ओके तुमकां दिसना सीजर्स जाल्या उपरांत समज जातात दे गेट बेटर एंड दे कंटिन्यू विथ लायफ बट देर इज सम स्मॉल अमाउंट ऑफ डेफिसीट वीच इज गोइंग टू हॅपन वीच ओवर अ पिरियड ऑफ टायम MCC bank बरी 1111 रुपी जावन it will end up with a major problem as the patient advances in his life. So that is the reason आमी anticonvulsant दिवचे so that it will control the seizures. Okay. So seizures जायना जाल्यार his status is going to be the same and he is going to slowly recover out from whatever deficit he has. So no matter what physical म्हळ्यार आमकां दिसचे सीजर्स नासतना जाल्यार तुमी ते प्रिव्हेंशना खातीर म्हणून घालचे आमी ओके थोडेशे तेंपा उपरांत मे से समटायम्स ओवर 2 years or over 5 years आमी पळोवन कांय ना जाल्यार देर इज नो एपिसोड ऑफ अ सीजर हॅपनिंग एक EEG म्हणून एक टेस्ट आसा EEG करन तांतूं एक क्लियर आसा जाल्यार देन वी स्टार्ट टेपरिंग डावन विथ द एंटीकन्वल्संट आमी एंटीकन्वल्संट इल्लेशें उणें उणें करन मागीर स्टॉप करता स्टॉप केल्या उपरांत पेशंटाक एवरी नाव देन आपयता आमी येया एक फावटी दाखोवन वसा म्हणून ओके पेशंट येतात कालें जालें फिट्स मारले की ना ओके बाय ओवर तितलेंच पेशंट फील्स हें कालें तो म्हयन्याक एक फावटी आपयता म्हळ्यार इट इज बेजिकली टू सी वेदर यू आर हॅविंग ए रिकरन्स ऑर नो रिकरन्स म्हणी आसल्यार वी हॅव टू स्टार्ट द मेडिकेशन अगेन ना मेडिकेशन ना आमी पळया कालें जाता डॉक्टर सो मेंदू यूज करूंक ना मागीर सो वी हॅव टू मेक शुअर दॅट वी सी दॅट यू डोंट हॅव अ सीजर ओके सो एक 6 म्हयने जाल्या उपरांत कांय सीजर ना जाल्यार देन वी से ओके फायन देर इज नो प्रॉब्लम ताका मागीर सीजर येवचे चान्सीस मुस्तू रेर करेक्ट येवंक पुरो बट इट्स गोइंग टू बी रेर थिंग ओके आतां एंटी डिप्रेसंट प्रॉब्लम म्हळ्यार आवर सोसायटी लायक्स पीपल हू आर एक्टीव ओके सो बेड्डार पडलो म्हणटाना देर इज लॉट ऑफ सोसायटल प्रेशर देर इज लॉट ऑफ सेल्फ ग्रीफ दॅट ताका हें करूंक जायना तें करूंक जायना भुरगीं आसतना भुरग्यां वांगडा उलोवंक जायना तांचे वांगडा खेळोंक जायना सो दीज आर ऑल थिंग्स वीच आर गोइंग टू कॉज सम अमाउंट ऑफ डिप्रेशन ओके सो देरफोर to have the spirits high आता spirits high असताना he is going to be amenable for therapy physiotherapy ना जाल्यार आयुर्वेदिक ना तशें he is going to be amenable for it तो ताका एक होप आसता ओके हांव हें केल्यार I can get better I can do better things so with that hope they are going to improve themselves ओके न्हिदेचे टॅबलेट जावन दी एंटी डिप्रेसंट वा न्युरोलॉजिकली आमकां इम्पॅक्ट घालचे मेडिकेशन वा ड्रग्स आमी कितें म्हणटा हे लॉंग टर्म युजेज कितले पाड I would totally disagree. I would say never. ये सकट tablets तुमका especially habit forming tablets, sleeping tablets or habit forming tablets, please काणकोणचे वचनाकात डॉक्टर कडेन वचून प्रिस्क्रिप्शन काणकोन मागीर काणग्या डोंट जस्ट टॅक्स युअर बॉडी विथ दीस टायप ऑफ मेडिकेशन्स लॉंग टर्म मेडिकेशन्स आर ऑफ नो यूज तशेंच काणकोन ना अनलेस इट इज प्रिस्क्रायब तुमकां जाय जाल्यार मात इवन डिप्रेशन टॅबलेट्स फॉर अ स्ट्रोक पेशंट आमी एक टायम जाल्या उपरांत वेन ही इज डुईंग रियली वेल आमी ऑटोमॅटिकली ते स्टॉप करता ओके मे नॉट बी सडनली वी ऑलवेज ट्राय टू रेड्यूस द डोज
दिसाक 3 पटी काणगे जाल्यार 2 पटी काणगे नाजाल्यार 1 पटी काणगोन Weaning आमी स्लोली वीन ऑफ करून एक दीस हाफ जावन स्टॉप करता. सो वन थिंग इज पेशंटाक कळना की ते wean off इफेक्ट जावन कशें आसा आसा म्हणून आनी ही स्लोली ओवरकम द इफेक्ट्स ऑफ इट. सो त्या देखून तशेंच आमी वीन करून स्टॉप करता. सो ओवर द काउंटर paracetamol is the only tablet you can take. दुसरें सकड please take a prescription and go ahead rather than just taking it by yourself. ओके सडन काही एक दीस रियलायज जाता उठले दीस ओके हांव हें काडून अशें टॅबलेट मे बी एंटी डिप्रेसेंट जावन दी वा आमचे न्हिदेची टॅबलेट जावन दी एका लॉंग टायम वताना ते डोज म्हणून काडून आसात सडन स्टॉप करतात हाचे तावन जावनचे पाड इफेक्ट काले पयलीं सांगतात की डॉक्टर. Any of the neurological tablets suddenly stop करचे जाल्यार there is going to be something called a withdrawal symptoms असतात. Okay, say it could be a sleeping tablet, it could be anticonvulsant, anything. एक withdrawal म्हणून असतात. So suddenly either normal deficits or you will feel the daily working तुमकां इल्लेशें कश जाता or mental cloudiness or you might have a seizure or some other kind of a symptom which was there before. So ते सकट जावचे चान्सेस आसात. So sudden stoppage करचे usually is not advisable. तुम्ही even sleeping tablet खाण घेवन लॉंग टर्म अटॉन खाण घेवन डॉक्टर कडेन गेल्यार ही विल नेवर सडनली स्टॉप इट. तो इल्लेशें उणें करना जाल्यार डोज एज इल्लेशें उणें करन टेपर करन तर वयता. सो द सडन स्टॉपेज थिंग शुड नॉट बी डन. आई वुडंट रेकमेंड इट. ओके बट सडन स्टॉप करता जाल्यार नाजाल्यार तें आयडियाक मुतीक आयला जाल्यार ट्राय टू stop it. Don't go to suddenly stop it. Slowly taper it down and then you can stop it by yourself. Okay. Yes. Maybe over a period of 15-20 days or 1 month, you can taper and stop it down. Okay. आमच्या इंडियांत जावन दी आमच्या कोडयाळान जावन आमच्या सोसायटीन फॉलो अप विथ द डॉक्टर मस्त कस्ट थोडे पुटी थोडी बरें फॉलो अप करतात बट थोडे कडेन हांवें पळयलां थोडी पेशंटां प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टरान 1940 बरोवन दिल्लें 2040 मुशेर सेम प्रिस्क्रिप्शन वेतात काली म्हणजे डॉक्टर कडसून कन्सल्ट करनात ते सेम प्रिस्क्रिप्शन दाखयतात आनी ताचेरच मेडिकेशन काडून तेन्ना मेडिकेशन समार वर्सां काडून आसतात असल्यांक तुमचें एक सजेशन काले 1914 शिवले शर्ट आज मिन्सर घाली येत की ना यू कॅनॉट वेअर युअर क्लोथ्स फॉर एवर. दॅट इज वन थिंग कीप इट इन मायंड. तशेंत टॅबलेट यो एक पेटी काण गेले जाल्यार ताका रिव्यू जावनच आसाचे. ओके आमी न्हेसोंक बरें न्हेसता बट टॅबलेट वीच इज गोईंग इन टू आवर बॉडी ओल्ड प्रिस्क्रिप्शन विल नॉट वर्क. Okay, so whenever you review your clothes, you review your prescription also. Correct. That is how we do it. Okay, so at least once a year प्रिस्क्रिप्शन काडून तुमचे डॉक्टर कडेन फिजिशियना कडेन वचून एक रिव्यू करा. तो सगळ्यांक चॅक करना ओके दिस इज गुड फॉर यू कंटिन्यू करा म्हणून सांगल्यार तेंत कंटिन्यू करियेत. सबारपटी इनफॅक्ट इवन शुगर एंड बीपी असले मनशांक दे स्टार्ट डुईंग अ लॉट ऑफ लायफस्टायल चेंजीस. आतां कालिंग नवें एक जॅक फ्रूट पावडर कालिंग आयला. जॅक फ्रूट आनी रॉ जॅक फ्रूट आनी काण गेल्यार आय थिंक युअर ग्लायसेमीक इंडेक्स इज लो. इट रिड्युसीस द ब्लड शुगर लेवल्स. आता तें काण घेवन तुमी तुमचे टॅबलेटी काण गेल्यार यू आर डेफिनेटली गोइंग टू गो इन फॉर हायपोग्लायसेमीक स्पेल्स. करेक्ट. ओके सो वेन यू आर डुईंग सच थिंग्स चॅकअप करतना ऑटोमॅटिकली ही विल से येस टॅबलेट उणें करियत जाल्यार उणें करियत. बीपी एकल्यांक मुस्त हाय जाता एट सर्टन पॉयंट्स ऑफ द इयर. सर्टन पॉयंट्स ऑफ द इयर मुस्त उणें जाता. So you taper the medication as per the need of your body. Correct. Okay. So always remember, as you change your clothes, get your prescriptions reviewed. Reviewed, correct. Yes. वाव डॉक्टर आज तुम्ही आमकां बऱ्यांतली बरी माहिती दिल्या कित्याक म्हाकाय सुमार डावट आसले म्हजे डावटी सुमार क्लियर जाले आनी आमच्या विक्षकांक खंडीत जावन बऱ्यांतली बरी माहिती हांगासर डॉक्टर जिओवर लोबोन आज दिल्या म्हणून म्हाका खंडीत जावन इगोत आसा. तर डॉक्टर निमाणे हांताक आमचे वॉची आमकां सांगून आसा की स्टॉप करचो वेळ आयलो म्हणून सांगून अशें आसतना एक डॉक्टर जावन तशेंच आमच्या समाजांतलो एक मनीस जावन आमच्या लोकांक निमाणे तुमचो संदेश दिवचे जाल्यार तुमी कितें म्हणूंक आशेतात. आवर बॉडी इज लायक अ टेम्पल. सो आमी तें प्रिजर्व करून मुखार वसाचें. ओके आतां आवड आमकां चड जाल्यार उणें जाल्यार खुशी खुशीन आमी आमचें लायफ मुखार वसाचें. ओके सो टेक केअर ऑफ युअर हेल्थ. हेल्थ इज द फर्स्ट प्रायोरिटी. ओके जॉब आसा हेल्थ इज द फर्स्ट प्रायोरिटी एंड इफ डायग्नोज विथ सर्टन थिंग्स फॉलो अप विथ द मेडिकेशन्स वेल. लिव हॅपिली लिव हेल्थी. बरो संदेश दिला डॉक्टरान देखून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या बिजी शेड्युलामध्ये कित्याक हांव डॉक्टरा कडेन सुमार पळयतल्या 6 म्हयन्यांत हांव तांची पाठ धरना आसा. फायनली तांकां आज टायम मेळ्ळा. हाच्या मदीं हांव चिंता थोडे केस आसा न्ही प्रमुख दोनूच ते हांगासर आयल्यात आनी परतून हॉस्पिटलांत तांकां पाडे देवोंक आसा. अशें आसतना डॉक्टर जिओवर तुमकां सर आमच्या विक्षका तर्फेन आमच्या टिमा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक बऱ्यांतलें बरें इन्फॉर्मेशन दिवन आमच्या लोकांक एक अवेरनेस हाडचे एक प्रयत्न तुमी हांगा केला.
अशें आसतना आमी बसून आसा जो इन्फेंजेस श्राइन तो बाळक जेजू तुमचेर मस्त आशिर्वादां घाल्या आनी मुखल्या दिसांनी तुमचेर बरी आशिर्वादां घालना तुमची जिणी नंदन जावन दी या तुमची पती डॉक्टर सारिता लोबो हांगासर येवन दोळ्यांच्या डबिशान त्यांनी सांगिल्लें तशें आसतना तुमचे तावन आमच्या लोकांक आणखी चड सेवा आणखी चड बरेंपण लाभोवन दी तो देव तुमचे सबार आशिर्वादां घालून दी म्हणून मागता. थँक्यू येस. तर मोगाचे वीक्षकांनो तुमकां सदां सांगचें बरी करूंक अशें इतलेंत कार्मेल किरण चॅनलाक सबस्क्राईब करचें कार्मेल कॅफे जाल्यार पळोवचें आनी पळयल्या उपरांत तुमकां इन्फॉर्मेशन पसंत जालें जाल्यार ह्या एपिसोडा वरवीं तुमकां बरें जालां जाल्यार दुसऱ्यांक बरें जावन दी म्हणल्या खातीर एपिसोड शेअर करा. तशेंच आयचो हो एपिसोड प्रायोजक केला MCC बँक लिमिटेड. MCC बँक आमचे बँक तशेंच आमचे बज्जोडीचे संतोष केटरर्स आनी मोडांकापचे सेंट अँटोनी केटरर्स हांच्या सहकारा खातीर आमी देव बरें करूं म्हणटा. अशें आसतना तुमी आमचेर मोग दवरा कार्मेल किरण पळोवनच रावा कितें बरें लागलें ह्या एपिसोडांत आमकां बरोवन कॉमेंट्सांनी तिळसिया. तशेंच सबस्क्रिप्शन करूंक विसरा नाकात. येवच्या हप्त्यांत परत अनेक बरो एपिसोड काडून तुमच्या मुखार वाचतली. तवळ पर्यंत पळोवनच रावा कार्मेल कॅफे. समेस्तांक देव बरें करूं.